सर्व वीक्षकांक म्हजे मोगाभरीत प्रणाम. मे म्हयन्यांत आमी आसाव उदकाचो तत्वर ह्या दिसांनी दसो एक समस्या जावन आसा. आमी सर्व जण आसाव ह्या वर्सांनी भुमींत उदकाचें मट्ट मस्त सकयल गेलां आनी हाका प्रमुख कारण आमी उदकाचो उपयोग चड करता. पूण पावसांतावन मेळचें उदक भुमीक जिरोवंक प्रयत्न करिना. हाचो परिणाम आमी आतां बघून आसाव. आमी आनीकी जागे जायना तर मुखली परिस्थिती चिंतूंक असाध्य. ह्या दिशेन आमी उदका जिरोवणे विशीं माहिती दिवचें एक संदर्शन मांडून हाडलां आनी ह्या खातीर आमचे सोय आसात मानेस्त फ्रांसीस मिनेजस. बोळकुंजे तशेंच भोंवतणीच्या गांवांनी उदका जिरोवणी करणं यशस्वीतांनी आपणायल्या. तांचे तावन ह्या विशीं गरजेची माहिती आमी जोडया. मानेस्त फ्रांसीस, तुमकां ह्या कार्यक्रमाक हांव बरो येवकार मागता. देव बरें करूं. तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. थँक्यू. तुमची परिचय संक्षिप्त रितीन करून दिवेत गी. बरें. हांव फ्रांसीस मिनेजस. फ्रँकी म्हणल्यार नांवान म्हाका आपयतात. हांव सॉं पॉल पिरगजेंत सॉं पॉल वाड्यांत म्हजें कुटुंब वस्ती करून आसा. कृशी आमच्या कुटुंबाचो प्रमुख वावर. म्हजें BSc शिकप जावन हांव पणंबूर मँगलोर केमिकल्स अँड फर्टिलायझर्स MCFंत हांव इन्स्ट्रुमेंटेशन डिपार्टमेंटांत वावर करून आसा आनी परिसर संबंदले चटवटकी ती जावन आसा म्हजी प्रवृत्ती. आनी उदकाच्या संरक्षणा विशयांत वावर करची म्हजी विशेष आसक्त. ओके. तुमकां उदकाच्या संरक्षणा विशीं आसक्त कशी आयली? आमचे परिसरच तशें आसा. कृशेक वावराक आनी सकयल संगतीक उदकाची भोव गरज आसा. आमी जाणाव मनशाक तशेंच सर जिवींक मुळाव्यो 3 प्रमुख वस्तूंची गरज आसा. तातूंत वारें, उदक आनी खाण. आनी उदक आसल्यार मात आमकां नितळ वारें, बरें खाण मेळटा. आनी आयले वर आमकां उदकाचो तत्वर आसा आनी ह्या विशयांत कांय उदकाचें संरक्षण करच्यांत कांय थोडो वावर करया म्हणून म्हाका बगलें आनी म्हाका तशी आसक्त उपजाल्या. ओके. फाटल्या थोड्या वर्सां तावन उदकाचो अभाव येवंक कारणां कितें आसतात? कारणां म्हळ्यार पावस पयलींच्या तितलोच येता पूण उदकाचें संरक्षण ह्या उरोवणी जिरोवणी जायना. कारण आमी मनशांनी करच्यो चटवटिको. पयले गुडे दोंगर, रानां आनी तळी, व्हाळ सकडी स्वाभावीक रितीन आसलें. तशें पावसाचें उदक खंय जाय थंय मेळटालें. पूण आतां परिस्थिती बदल्ला. पावसाचें पडलें उदक सीदा दर्याक वळोवन येता. हय. तें राखून वचचें काम जावन ना. आनी उदकाचो वापर चडला. म्हणजे धरणीपंतलें उदक आमी काडटा पूण धरणीपंता उदक वेचे अवकाश भोव उणें जाल्यात. मनशाच्या चटवटिके वरवीं असली परिस्थिती उपजाला म्हण हांव समजता. उदकाची उरोवणी आनी जिरोवणी कशी करयता? उदकाची उरोवणी आनी जिरोवणी करचें भोव सोंपें. ताका पावसाचें उदक आमकां देवान धर्मार्थ तें नितळ उदक दिवचें. तें पडलें उदक आमच्या शेते तिकीत आमच्या संदर्भ तिकीत तें आमी उरयत. प्रमुख जावन जर तर आमच्यात कंपाउंडांत आमच्यात पाक्यार उदक पडटा तें आमी बांयक, बोरवेलाक या संपाक, टँकीक तें फिल्टर करून राखून उरयत. तशेंच वळचें उदक रावोवन काट बांदून व्हळांनी उदक संरक्षण केल्यार भुमीचें उदकाचें मट्ट सरता. ह्या तळी आदी म्हाका आमच्या मलगड्यांच्या काळार गांवांत जाय पडटी तळी आसली. तळी आसले कडेन उदकाचो तत्व बिलकूल येना. थंय भरिल्लें उदक तत्वेन जिरता आनी झरी जावन खंयसर थंय मेळटा. अशें उदकाची उरोवणी आनी जिरोवणी भोव सोंप्या रितीन करयत. इल्लें आमी मन करीचें आनी त्या विशयांत इल्लें आसाक दाखयचें, इल्लो वावर करीचें. वय. आमच्या मलगड्याच्या काळार आमी अशें करची गरज नासली न्ही गे. वय. मलगड्याच्या काळार प्रकृतीची रीत तशी आसली, स्वाभाविकता आसली. तितलेंच उदक पडलें जिरतालें. जाय पडटे रूख झाडां आसलें आनी
त्या वरील जिरेलें उदक आमकां लाटीन आमी उदक वळून कृषी केल्ली आसा आमच्या मलगड्यांनी. पूण आतां आमकां बोरवेल आयल्यांत भुमीचें उदक मट्ट मस्त पोंदा गेलां आनी ते काडटेत रावल्यात एक दीस उदक खाली जावंकी पुरो. त्या खातीर आतां उदक उरोवची आनी जिरोवची भोव चड गरज आसा आनी मलगड्यांक तसली गरज नातली कित्याक प्रकृतीची रीत तशी आसा. आतां बदलावण जाल्ल्या वरी हें सकट आमकां गरज पडला. उदकाच्या संरक्षणा खातीर तुमी सोलोन आसच्या वावरा विशीं सांगयात गे. प्रमुख जावन तो म्हजो एकल्याचो वावर न्ही, पूण आमच्या लोकां मदीं एक जागृती असो वावरच प्रमुख वावर म्हणून हांवें चिंतलां आनी आमी तें करन आसा. उदकाची आमकां संरक्षण करची जरूरत आसा, गरज आसा म्हणून चिंतचेंच व्हडलो वावर. त्या खातीर युवा जाणां मदें संघ संस्थांनी इस्कॉलांनी आनी साबार कडेन अवेरनेस प्रोग्राम मांडून हाडले आसा. आनी तितलें मात न्ही, थोडी योजना कार्यकर्ते केल्यांत. आमच्याच कंपाउंडांत आमच्याच बोवारी उदक पाक्याचें उदक बांयक वयच्या बरी ते त्यात सुवातेर जितच्या बरी जायतीं आमी कामां केल्यांत. न्हंय आमी शांबावी न्हंयच्या तडीर ह्या लागीं 1 किलोमिटर पयस आमचें घर आसा. थंय तावन आमच्या बोवारीच्या सुवातेक उदक हाडन थंय कृषी जावच्या बरी पळयलां. फाटल्या थोड्या वर्सांनी आमच्या भोंवतणीच्या ग्रामांनी व्हळांक नोव्हेंबर डिसेंबरांत काट बांदून लोकांच्या सहकारान त्यांच्या लोकांक मेतेरपण करून काट बांदून थंय उदक रावोवन परिसरांतल्या सगळ्यांच्या बांयांक उदक आसचे बरी आनी कृषीक उदक मेळचे बरी वावर केला. आमच्या बळकुंजेच्या 2 तळीं आसली ती पयलीं कृषीच्या उदका उपयोग जाताली, पूण कृषी त्या उदका वरवीं कृषी करचो वावर उणो जाल्या उपरांत ती तळीं दुरस्तेचे खंड्यार स्थितीर नातली. ती सरकाराच्या योजनाकाल लोकांच्या सहकारान नरेगा योजनाकाल ते पावसान ते उदक तळ्यांनी भरून आसच्या बरी केल्ल्या वरवीं आमच्या भोंवतणीच्या प्रदेशांनी उदकाचें मट्ट चडलां. आनी हांवें काम करच्या संस्थांनी ह्या विशयान अवेरनेस प्रोग्राम दिला आनी ते एक संतोशाची गजाल. वावर मुखार सनवर जाय म्हणी म्हज्या मतीन आसा. जलयुद्धर म्हणलो पंगड रचला तुमी, ह्या विशयांत थोडो विचार दिवेत गे. जलयुद्धर म्हणलो एक पंगड तो संघ या संघटन न्हय, ताचें नांवच एक भोव सोबीत जलयुद्धर. जल म्हळ्यार उदक, योद्धा म्हळ्यार सैनीक. जशें आमच्या देशाच्या संरक्षणा खातीर सैनीक आसात तशें उदकाच्या संरक्षणा खातीर एक सैनिकाच्या रुपार आमी तरवटी सांगता खंयचे गरजेची सांगता समारोह पदायल्ली माडबेको वॉर फुटींग म्हणटात तशें एक गरज म्हूण चिंतून वावर करचो एक पंगड. ह्या पंगडांत विचार विनिमय करता हांव उदकाच्या संरक्षणा विशयांत. थोडी साद आसली योजना मांडून हाडटा हांव. वॉलंटियर जावन काम करचे संदी आसात आनी थोडी दुडवाची गरजी आसता एक ल्हान काट बांदी जाल्यार तशें ह्या आनी हाचेर ह्या जलयुद्धराच्या पंगडांत कुमक मेळटा आनी हो विचार सगळ्यां मदें प्रसारीत जाता. तशें जलयुद्धर एक यशस्वी एक ग्रूप म्हूण हांवें सांगया, एक निर्दिश्ट कॉजा खातीर आसचो एक ग्रूप. ह्या वावरा खातीर तुमकां कसल्योय प्रशस्ती पुरस्कार लाभल्यात गे? खंडीत जावन खंयच्याय प्रशस्ती ह्या पुरस्कारा खातीर करचो वावर न्हय, पूण हो एक मूलभूत वावर मानून घेवन थोड्यांनी पुरस्कार केल्लो आसा. आमच्या फिरगजेनत युवा जाणांनी YCS आयुश्यमान ह्या वावरा खातीर पुरस्कार दिल्लो आसा. आमच्या संस्थेंत MCFांनी पुरस्कार दिला आनी थोड्या फिरगजांनी ह्या विशयांत अवेरनेस सेमिनार दिवंक गेल्या वेळार थंय जावन पुरस्कार मेळ्ळा लायन्स क्लबांत. पूण हो पुरस्कार खंडीत जावन म्हाका एकल्याक खंडीत फावो न्हय, ही एक टीम वर्क आनी म्हज्या कुटुंबाचो विशेश पाठिंबो आसा. म्हजी पत्नी सिल्विया आनी प्रियांका आनी जावय म्हजे आवय बापूय सगळ्या ह्यांतू आवय बापायचे मार्गदर्शन आसले आनी सगळ्यांचे मेतेरपण आसा आनी म्हजे सांगाती आनी वाड्यागर सगळ्यांनी सांगाता मेळून करता जाल्यार कसलोय पुरस्कार जाल्यार तो तांकांय फावो म्हूण चिंता हांव. आनी ताचे वरी
म्हाकाय आनी आमच्या टिमाची प्रेरणा लागता आनी वावर मुखार सरची जबाबदारी चडल्या. वय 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 ह्या वावराक कोणाचो चड पाठिंबो तुमकां मेळटा म्हण? चड पाठिंबो म्हज्या कुटुंबांतल्यान. कसो गे म्हळ्यार म्हजी पत्नी शिक्षकी, ती तिच्या स्टुडंटाक ह्या विशयान अवेरनेस क्रिएट करना आसा. आनी कुटुंबाचो पाठिंबो नासतना असलें काम करूंक जायना. ताच्या उपरांत म्हजे इश्ट हाका थोडे डोनर्स आसात आनी फ्रिगज येतावन आनी गवळी पावतावनी मार्गदर्शन मेळिल्लें आसा. परिसर आयोग, लावदातो सी समिती साबार व्यक्तींचो पाठिंबो मेळ्ळा. थोड्या तावन पयशांची कुमकी मेळ्ळ्या ल्हान व्हड योजना कार्यगत करूंक. ओके. मंगळूर डिएसीजेंत गवळीक बापाच्या मुखेलपणाखार जलबंधना म्हणलें उदका जिरवण्याची क्रांती चलोवन आसा. हाचे विशयांत म्हायती दिवयेत गे. जलबंधन म्हणलें ती क्रांती म्हणयेत. डिएसीजेंत थोड्या वर्सां पयलें गवळीक बापाच्या निर्देशनाखाल मुखेलपणाखाल लावदातो सी म्हूण समिती आसा केल्ली 4 वर्सां पयलें. लावदातो सी म्हळ्यार वी कॅर अवर कॉमन होम. म्हळ्यार आमच्या पाप साहेबाचो उलो तो म्हळ्यार आमच्या प्रकृतीचें संरक्षण करचें म्हूण. तसली समिती आमच्या डिएसीजेंत आसा केल्ली आनी तसोय म्हाका संदो जावन नेमक केल्लो. त्या समिती आनी ताचे उपरांत आयले वार परिसर आयोग आसा. त्या परिसर आयोगाच्या मुखेलपणाखाल आमच्या गवळीक बापांच्या निर्देशनाखाल हें जलबंधन योजना 2020, 2022 आनी 2024 आमी करन आसा. आनी आयले वारत डिएसीच्या हर एका कुटुंबाक एक करतील म्हायती दिवची करतील आमी पावीत केल्या. तातूंत सुलभ रितीन कशें उदकाची उरोवणी करयेत, उदकाची जिरवणी कशें करयेत आनी मागीर एक नितळ फिल्टर करून उदक कित्याक धरणी भितर सोडी जाय ती बरी माहिती आसा. आनी ती माहिती संग्रह करच्यांत म्हजोय पात्र आसा. आनी प्रमुख जावन परिसर डिएसीच्या परिसर आयोगाचो कार्यदर्शी मानेस्त लुई जे पिंटो हांच्या मुखेलपणाखाल परिसर आयोगाच्या खाल वावर जलबंधनाचो वावर चलोवन आसा. हय. आनी आयले वार साबार जाणां ह्या विशयान म्हायती विचारन आसात. संतोष. आमच्या विक्षकांक आनी सार्वजनिकांक कितें संदेश दिवंक तुमी आशेतात? उदक भोव गरजेचें. एक सांगणी आसा फ्रॉम द वूम टू द टूम म्हणजे गर्भातावन भूगर्भ पावता म्हणसर मनशांक आनी सर जिवींक उदकाची गरज आसा. आनी उदकाची लभ्यता उणी उणी जावन आसा. त्या खातीर आमी उदकाक तें उरच्या खातीर जिरोवच्या खातीर आनी मेळ्ळें जायनासतना राखच्या खातीर कांय तरी करी जाय. आनी विक्षकांक आनी सर प्रेक्षकांक म्हजी मनां इतलीच या म्हजोच वावर म्हूण हर एकल्यान चिंतचें. आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांक आनी युवा जनांक हांव सांगूंक इतलें अपेक्षीत हांव आमी केदाळाय प्रकृतीक कनेक्ट जावन रावो जाय, संबंद दवरून रावो जाय. केदाळा असले गरज आमकां आमी समजता ह्या विशयान वावर करूंक शकता. हो एक निरंतर वावर मुखार वचूंक खंडीत जावन समेस्तांचो सहकार गरज आसा. आनी आमच्या शेत्या प्रमाणे आमी हो वावर मुखार चिंतल्या. तुमकां समेस्तांचो सहकार आसून दी म्हूण हांव मागतां. ओके. देव बरें करूं मानेस्त फ्रांसीस मिनेजीस. तुमकां भोव गरजेची आनी सकाळीक म्हायती तुमी दिल्या. तुमच्या ह्या निरंतर वावराक बरें मागता. सर्तीक ह्या विशयांत तुमकां म्हायती जाय तर वा उदका जिरवणी करूंक आशा आसा तर मानेस्त फ्रांसीस मिनेजीस हांकां तुमी संपर्क करी येता. तांचो विवर हांगासर दिला. उदक जिरोवया, भुमी उरोवया, फुडार भद्र करया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुमकांय थँक्यू. मानेस्त फ्रांसीस मिनेजीस हांच्या मुखेलपणाखार फाटल्या वर्सांनी उदकाच्या संरक्षणा संबंदीत जाल्ल्या योजनेची झळक हांगासर दितल्या.